बेताळ देवाखानी हांगा ग्रामस्थाक वंदन करता. पयल्यात पयलीं म्हणल्यार तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेशन, कित्याक ही उपस्थिती म्हणल्यार खूब उपस्थिती. केन्ना डिमोरलायज करून घेवना, कित्याक आमी मुवमेंट घेवन गेल्या फुडें. जेन्ना मेळावली आमी फुडें सरलेले, मुद्दम एक्झाम्पल दिता कित्याक सगळे जाणकार हांगा बसलेला आनी प्रत्येक जाणां डिटेल तुमकां सांगलेलें कशें फुडें व्हरपाचें. पूण मेळावलीचे मुद्दम हें दिता कित्याक फर्स्ट IIT जर खंय प्रपोज जाल्ली जाल्यार मेळावली प्रपोज जाल्ली. आनी जेन्ना आमी थंय गेल्ले मेळावली, चारूच लोक आशिल्ले. एक विटू वरक म्हणून भुरगो, हो आमचे कडेन येयलो. विटू वरक म्हणून भुरगो, तो तेंच्या गांवचोय न्ही, तेजे फक्त ते गांवांत आशिल्ले. तेणें थंय मार्कींग पळयलें, थोडे जे झाडां आसा थंय मार्कींग जाताले. आमी तेन्ना तिगाय जाणां, हांव मनोज आनी बिरेश कामां लागून म्हापसा सायडीच्यान रावताले. ते आमकां सोदीत येयले, कांय खबर नाशिल्लें, इतको आमचो हेवूय नाशिल्लो. पूण ते थंय येयले, 4 जाणां भुरग्यांक घेवन थंय मार्कींग जाता ते तेणें सांगलें थंय अशें अमके जाग्यार मार्कींग जाता म्हणून. मार्कींग जातकीर आमी चवकशी काडली तेन्ना कळ्ळें की थंय प्रोजेक्ट येता म्हणून. त्या लोकांक कांयच खबर नाशिल्लें. आनी जेन्ना आमी त्या लोकां कडेन गेले तेन्ना ते इतके सादे मनीस. तुमी वाळपय जाणा आसतले कसो तेजो, तुमी जर हांगा अगेन्स्ट उलयता तुमच्या आमदाराच्या, जावं कितें क्वेश्चन करपाची तुमची कापासिटी आसा. पूण थंय तशें ना. थंय तो गांव आसा सादे लोकांचो गांव सामकें. तेंकां एक सिटी म्हणल्यार 40 किलोमिटर सिटी. आनी त्या लोकांक जेन्ना आमी मेळ्ळे तेन्ना ते अशें म्हणपाक लागले की आमी बाबा कितें करतले काय म्हणून, हांगा कितें जाता तें जावं न्ही, बाबाचें सगळें म्हणून बाबाचें. आनी हे तरेन आमी तांकां फुडें व्हेलें. आनी तुमी मागीर कितें जालें तें पळयलें. मागीर आयज हांगा जे दादले आसा ते खूब दिसता, पूण बायलां मातशी कमी दिसता. आतां तुमी कितें करचें पडटलें की तो मुवमेंट जो सांबाळा, तो बायलांनी मुवमेंट सांबाळ. ती येवन रस्त्यार बसताली थंय, कांय कळनाशिल्लें, उलोवपाक कळनाशिल्लें, कितें फुड्यान रावन जर कोणा कडेन जर कितें क्वेश्चन केलो जाल्यार तें कळनाशिल्लें. पूण ती बायलां जर भायर सरली न्ही, ते दादल्यांक भियना. हांवें पयलीं सांगता, खंयचे जे पॉलिटिक्सान आमी जरी पॉलिटिक्सान आसा म्हणल्यार आमी फोर्सिबली ते पॉलिटिक्सान गेल्या. हे देवा फुड्यान रावन सांगता, इतके तितून आमी एन्जॉय करना, तरी सुद्दां हे लोकांक लागून आमी फुडें सरलेले. पूण ती बायलां जर तुमी फुडें सरली, आयज तुमची स्वताची बायलां जावं भयणी जावं हें जावं ती फुडें सरली न्ही जाल्यार ती फाटीं सरना. आनी ती तो जो मुवमेंट जातलो तेन्ना तुमच्या गांवांत IITनी कसलेच प्रोजेक्ट घेवचे ना. काकान सांगलें तशें ते कितें करता की एक प्रोजेक्ट प्रपोजल घालता. तुमी पळयलां आसतलें IIT आतां 4थो जागा हो IITचो. मेळावली जाली, सांग्यार जाले, काणकोण जाले आनी हो 4थो जागो हो. ते एक प्रोजेक्ट प्रपोज करता. IIT तांकां इजी स्वप्न पडना. हांगा हेंचे कडेन ITI सांबाळपाक जायना, स्वताचे RIT सांबाळपाक जायना, पूण त्या IITची स्वप्नां आमकां दाखयता थंय. हांगा जे तुमी कितें करचें पडटलें की तशें काकान सांगलें की जो तेंच्यांनी प्रोजेक्ट तुमच्या अशें एक गाजर कशें दाखयता ते तुमच्यान, आनी हे ते प्रोजेक्टाचे थ्रू कितें करतले की तुमची जमीन ते हडप करून दवरतले. आनी हे आमचे जाणटेले आशिल्ले, तेंच्यांनी ही जमीन आमकां लागून दवरलेली. आमी जर आतां कोमुलदाद सुद्दां म्हणटा जाल्यार ती कोमुलदाद एक गांवकारी सिस्टम. जर तुमी बारीक बारीक बूक मेळटले तुमकां खंय, ते गांवकारी सिस्टम इतकी सिंपल आशिल्ली की 5,000 पयलींचे आमच्या लोकांनी ती आमकां लागून सांबाळून दवरलेली. जेणे करून तशें आमची कशें फॅमिली वाडटले तशें ते आमकां जागे मेळटले म्हणून. ही आमचो स्वताचो अधिकार हो. हांगा कोण हेटर न्ही, हे ते न्ही. तुमी जेन्ना भायर सरतले तेन्ना ते सगळे भायर सरते, तेंचेर सगळ्यांचेर प्रेशर येता. प्रत्येक जाणांक मागता की कोणूय येवं, हांगा कितके जाण येवन भाशण बी वयतले, जावं ते एक्टिविस्ट जावं पॉलिटिकल पार्टी जावं, पूण जर तुमी सारके ठाम रावता, हांगा आसत इतकेच म्हणटा, हेज्या वयर सुद्दां न्ही, पूण हांगा आसत इतकेच जर ठाम रावता न्ही जाल्यार तुमचे कडेन कसलोच प्रोजेक्ट येवपाना. आनी अशेंच तरेन आमी फुडें या, आमी पळोवया, आमच्या वाटेच्यान तुमकां सगळो सपोर्ट मेळटलो. आमी लिगल प्रोसेस सगळो जो केल्लो बाकीचे हाका मेळोन तेन्नाचे जे प्रोजेक्ट आसा ते कशे फुडें हे जाल्ले ते सगळे आमी तुमकां हेल्प करपाक रेडी आसा, बिंग RG म्हणून. बाकीचे हितूनय आमी आशिल्ले ते आतां एक एक्सपिरियन्स आमकां आसा तितूंचो. पंचायतीन कितें करपा जाय तेवूय तुमकां सांगता फुडें. थंयचो एक मुद्दम ते पंचाचें नांव घेता, तो आयज तुमच्या वांगडा हांगा पंच आनी बाकीचे कोण ना तेंचे भितरले, कित्याक तेंचेर प्रेशर आसतलो. तुमकां एक वेळ आश्वासन दिलां आसतलें, पूण ते पंच जर बरें आश्वासन मनांतल्यान दिल्लें जाल्यार ते पंच हांगा उपस्थित आसनाशिल्ले. थंय एक अर्जून मेळेकर म्हणून एक पंच आशिल्लो. आनी पंचायत आमी सगळे जाण जाणा की हांगा ग्रामसभा जाता म्हणून, पूण ग्रामसभेच्या भायर एक फोर्थनायट मिटींग जाता तेंची. ह्या फोर्थनायट मिटींगेक आमकां उलोवपाक मेळना, पूण थंय मॅक्झिमम डिसिजन जाता. ह्या फोर्थनायट मिटींगेक कोणे ना कडेन एक दोग जाण सुद्दां बसता आमच्या हांगा उपस्थित आशिल्ले. पंचायत फूल जर कोटरा जर बेतोडे जर ते पंचायतीन जर आमी ते फोर्थनायट मिटींगेक वचून बसता न्ही जाल्यार तेंचेर खूब प्रेशर येता. तेन्ना कोण कितें उलयता, कोण कसली डिसिजन घेता हें सगळें कळटा. म्हणून तुमी एक तुमची ग्रूप तयार करा, कित्याक हो मुवमेंट आयज 15 दीस
आता 10-12 दीस जाले तुमकां कळ्ळें पूण हो मुवमेंट फुडली 6 महिने 7 महिने चालू उरतलो जो पर्यंत इलेक्शन डिक्लेअर जायना तो पर्यंत हो मुवमेंट चालू उरतलो आणि इलेक्शन जावन रिजल्ट जाला तरी सुद्दां हो मुवमेंट चालू उरपाक शकता म्हणून म्हणटा ते फोर्थनायट मिटिंगेक तुम्ही मुद्दाम बसात ते फोर्थनायट मिटिंगेक कोण कितें डिसिजन घेता ते तुमकां कळटा हांव कित्याक गेलो त्या पॉयंटार कित्याक पंचायत म्हणटा ती आमच्या सगळ्यांची एक्चुअली पंचायत खरी म्हणल्यार भितर सुद्दां घेवपा येता पूण आयज तांकां जागो नाशिल्ल्या कारणान ते घेता पंचायत म्हणल्यार तरी खंयच्या आंब्याचे पोंदा जावं अशें जे पब्लीक प्लेसी आसा थंय घेवपा जाय प्रत्येक जाणांक वचपा जाय भितर तशें करून तुमी ते जर हितून बसले जाल्यार तेंचेर प्रेशर येतलो तो अर्जून मेळेकर म्हणटा तो एक पंच आशिल्लो ते पंचान थंय एकट्यानूच तांकां ऑब्जेक्शन हाडलेलें आनी ती IIT थंय उरलेली आनी आमकां जेन्ना आमी कोर्टान अपील केलें तेन्ना ते पंचाचो जो से आशिल्लो तो खूब इम्पॉर्टंट आशिल्लो आमकां तशें करून तुमी तांकां एक उलो मारात सगळ्यांक प्रत्येक जाणाक आपले गांवचे कितें ना कितें तरी आसता हांव ते भुरग्याचे आयकतालो मुद्दम म्हाका खबर ना कुणाल नांव तुजें कुणाल कुंकळेच्यान हांगा येयला एक खबर आसा कितें आसलें कित्याक प्रत्येक कडेन ते सांगता की अशें जॉब येतले तशें जॉब येतले पूण जॉब खरें कोतान कोणाक मेळना जॉब न्ही तुमचे आशिल्ले हांगा ना जातले ते कुणालाच मुद्दम तुमी ताळयो मारता कित्याक अशे लोक जाय तुमचे गांवचे लोक आपलेपण दिसता ह्या गांवांत म्हणल्यार तो कुंकळेच्यान आयज सकाळी 10 हांगासर पावता म्हणल्यार तेका गांवचे कितें आसता अशे कितकेशे जाण लोक आसतले घरा कडेन कितकेशे जाणां आसतले आमी तुमच्या बरोबर आसतले आमी म्हणना आमीच म्हणून की प्रत्येक तुमचे लिडर तुमकां तयार करचे पडटले आता प्रत्येक जाणा रावान हांगा खूब जाण उलोवपी उपस्थिती खूब आसा पूण प्रत्येक जाणांनी आयज आपले तरेन एक उलोवपाक तयार जावपाक जाय आपल्या लागून म्हणल्यार आपल्याचेर जेन्ना संकट येता तेन्ना कोणूय उलोवपाक शकता ते तरेन तुमी लिडरशीप तुमचे भितर तयार करात तेन्नाच हो मुवमेंट व्हडलो आसता आनी IIT न्ही आनी कसलेच प्रोजेक्ट तुमच्या पांया कडेन येवपाना आनी हो देव तुमचे बरोबर आसतलो प्रत्येक वेळा आमी आतां एक माझी एज कमी आसतली ते उलोवपाक पूण हो आमी एक्सपिरियन्स केला जेन्ना तुमी देवाक उलो मारून फुडें सरता कित्याक तो पळयता तेका कांय न्ही हें तेका आमची IIT न्ही कसलो प्रोजेक्ट जावं तुमचे हें करपाक तेका कांय न्ही पूण तो देव ही माती म्हणल्यार आमची सातेरी माय जेन्ना ही माती आमी जेन्ना पुजता गोंयांत बाकीचे कडेन खंय चडशे एग्जाम्पल पळोवना पूण गोंयचे एग्जाम्पल जर पळयता न्ही आमी जाल्यार आमी जे भूंय आसा तेका पुजता इवन गणपती घे तेका आमी एक भूंय म्हणून अशें पुजता तशीच आमची सातेरी ती रोहिणीच्या रुपान आसता सातेरी म्हणल्यार आमची माती आणि ही जर सातेरी ते आमचे ग्रामस्थ देवत जर तुमचे बरोबर आसतले जाल्यार खंयचीच व्हडल्याची व्हडली ताकद ती तुमकां व्हरपाक शकना म्हणून तुम्ही बरोबर रावात सगळे प्रत्येक जाणाक एक वयर सकल जातलेच फाल्यां सकाळी पण जशें हांगा डिस्कशन जालां तशें तुम्ही मदीं मदीं मेळात डिस्कशन केलां हो मुवमेंट फुडें व्हरया तुमचे कडेन जशें तुमी भायर सरता तशें प्रत्येक जाण हांगा तुमचे हे येतले पावून म्हणटा तशें प्रत्येकाक वचून मेमोरेंडम दिवचे पेक्षा ऑटोमॅटीक तुमच्या पांया कडेन सगळ्यांक जाण हाडा तुम्ही लिडरशीप जातली तेन्नाच ते हे जातले नाल्यार खंयचोय लिडर हांगा विकपाक फाटीं फुडें कित्याक ते ऑफरी दिता ते आमी जाणा हांगा देवाचे फुड्यान रावन त्यो ऑफरी 1 आनी 2 लाखाचे आसना जेन्ना ते लिडर जाता ऑफरी कोटी म्हणल्यार 1-2 कोटी न्ही 25-25 कोटीची ऑफरी दिता आणि तेजेर कोण ना कंट्री सकयल वचपाक येता म्हणून तुमकां सांगता प्रत्येक जाण तुमी आपले एकूच उद्देश की तुमी आपली लिडरशीप तयार करा आनी फुडें सरात हो IIT नी हांगा कसलेच प्रोजेक्ट घेवपाना देव बरें करूं आनी तुमी आमकां उलोवप आसतले कितेंचे हेका कसले हेका तुमकां ओन्ली ट्रेनिंग दिवपाक जाय कितें करपाक जाय फोर्थनायट मिटिंगेक कितें उलोवपाक जाय तें सगळें करुया आयज हांव एक्चुअली येयल्लो हांगा एक डॉक्युमेंटरी टायप करतलो हांव म्हणून प्रत्येकाची लोकांची कित्याक आमी मेळावरी तशें प्रोसेस घेवन गेल्ले मेळावरी गेल्ले मोपा आमी तसो सेम प्रोसेस घेवन गेल्लो ती डॉक्युमेंटरी आमी मागीर फुडें जे लोक हांगा पावपाक शकना कित्याक हांगा कश्टकरी लोक सगळे तांकां शेतान कामां आसता ते खंय खंय वयता आयज एक सायतार मेळटा तेन्ना ते कितें तरी करता आसतले त्या लोकांक आमी ती डॉक्युमेंटरी प्रोजेक्टराचेर व्हरून दाखोवया आनी हे म्हाजे सायडीच्यान आमचे सायडीच्यान आमी हे करता फुडें जावन तुमकां कितें लिगल हेल्प जाय जावं कसलो लोकांचो हेल्प जाय तो आमच्या वटेच्यान मेळटलो देव बरें